बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या भवन आणि बहिणीनो, तुमकां सुमेस्तां कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगासो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतरच्या नियाळाक स्वागत. आज या प्राचीत काळाचो पयलो आयतार, वर्स 3. लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 4 वळी 1 ते 13 पर्यंत. जेजू पवित्र आत्म्यान बरोवन योर्दान न्हंय तडी तावन फाटीं परतल्ल्या परा त्याच आत्म्याच्या प्रेरणकाल अरण्याक गेलो आनी थंय तो 40 दीस पर्यंत आसलेल्या वेळार देवसार ताका नाडीत आसलो. त्या दिसांनी ताणें कितेंच पोटाक घेतलें ना, देखून ते दीस काबार जातच ताका भूक लागली. तवळ देवसरान ताका सांगलें, जर तूं देवाचो पूत तर फातर उंडे जावं म्हूण फर्माय. जेजून ताका जाप दिली, पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, मनीस उंड्यान मात्र जियेना. उपरांत देवसरान ताका वयर उबारून व्हेलो आनी एक खिणा भितर संवसाराची सर्व राज्यां दाखोवन म्हळें, ह्या संवसाराचो अधिकार आनी तांचो वैभव हांव तुका दितां, कित्याक हो अधिकार म्हजे स्वाधीन सोडला आनी म्हाका खुशी आसा ताका हांवें तो दिवयेत. तूं म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हें सर्व तुजेंच जातलें. जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, सर्वेस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर, ताची एकल्याची मात्र सेवा कर, अशें पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा. उपरांत देवसरान ताका जेरुसलेमाक व्हेलो आनी देवळाच्या शिखराचेर उबो करून म्हळें, जर तूं देवाचो पूत तर हांगा तावन सकला उडी मार, कित्याक पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, तुका शाबीत राखच्याक तो आपल्या दुतांक ताकीद दितलो आनी तुजो पाय फातराक आदळनाशे ते तुका आपल्या हातांनी उखलून धरतले. पूण जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, पवित्र पुस्तकी म्हळा, सर्वेस्परा तुज्या देवाची परिक्षा करिनाका. अशें हर एक तरान जेजूक ताळण जातच देवसार थोड्या काळाक ताका सोडून गेलो. देवाचें उतर हें, वाकणी तुका क्रिस्ता. एक घडी बरो, जे कितें आतां आमी आयकल्लें तें आमच्या मोतीन पिंतरावया. बोधनी बहिणीनो, या प्राचीत काळाच्या सुरविल्ल्या आयतारा लुका प्रमाणे जेजून फूड केल्ली तेंतेसवा
वा जेजूच्यो थाळण्यो आमच्या नियाळाक आसात. मातेवाच्या वांजेलांतय त्यो आयकूंक मेळटात, पूण आज आमकां लुकाच्या वांजेलांतावन ते दिल्यात. आसो, हेब्रेव घरांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 4 वळी 15वी वळ अशें म्हणटा, आमचे बरेच सर्व संगतींनी कष्ट संकश्ट भोगुल्लो तसलो तरी ताणें पातक केलें ना. जेजू विशयंत उलोवन हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्राचो बरयणार म्हणटा, आमचे बरेच सर्व संगतींनी कष्ट संकश्ट भोगुल्लो जेजू जावन आसा तरी ताणें पातक केलें ना. आतां हांगा कश्ट संकश्ट म्हळ्यार आमी सडा वचींचे, ताचे लागीं पयशे नातल्ले, घर नातल्लें, न्हेसोंक सोमा वस्तूर नातल्लें, केदळां पळयल्यारय पिडा, कश्ट संकश्ट. पूण एक्चुअली हांगा हो बरयणार त्या कश्ट संकश्टांक उल्लेख करतेना बघार इंग्लिशांत सांगला पळया, ही वॉज टेम्प्टेड इन एव्हरी पॉइंट exactly like us but did not sin. आमचे बरेच सर्व संगतींनी ताका थाळण्यो आयल्यो पूण ताणें पातक केलें ना, तो अर्थ. त्या देखून हांवें हाच्या पयलें सांगलेलें आसा, थोडे फावटी भाशेक लिमिटेशन्स आसता. एका भाशेंत सांगलेलें आसा तशें आनी एक भाशेंत सांगूंक कश्ट, ते हांगा आमकां स्पश्ट जाता. पयली गजाल. दुसरी, थोडे म्हणटात जेजू देव न्हय गी, ताणें कशें पातक करचें वा ताका कश्यो ताळण्यो येवच्यो. थोडे म्हणटात जेजूक ताळण्यो येवंकूच नात. कित्याक तो देव? भोवनो न्ही भयणीनो, जेजूक ताळण्यो आयल्यो गी नात गी म्हणचें वा जेजूक ताळण्यो येतात गी नात गी म्हणचें गरजेचें न्ही. बघार पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा, जेजूक ताळण्यो आयल्यो पूण त्या ताळण्यांचेर ताणें जैत वेलें. एका मनशाकच ताचें मन समजोवचें, ताची सायकॉलॉजी समजोवचें बारीच कश्टांचें काम. कितलें टेस्ट केल्यार, कितें केल्यार त्या मनशाच्या मनांत काळजांत कितें आसा, एक्झॅक्ट कितें आसा तें सोदून काडूंक बारीच कश्ट. तशें म्हणटाना जेजू विशयंत तसलें अध्ययन साध्य आसा गी. त्या देखून हांवें म्हळें जेजूक ताळण्यो येवनात, ताका ताळण्यो येवंक सादीच ना, हो विशय आमकां गरजेचो न्हय. पूण पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा की म्हळ्यार जेजूक ताळण्यो आयल्यो. आनी आयच्या वाचपान तें सांगलां, मातेवी आमकां तें सांगता, हेब्रेव घरांक बरयल्ल्या पत्राचो बरयणारी सांगता, पूण ताणें पातक केलें ना. तें गरजेचें मोगाळ भोवनो आनी भयणीनो. वय जेजूक देव जावन थाळण्यो येवनात. देवाक कोणीय थाळूंक जायना. जेजू थंय 2 स्वभाव आसले, एक दैवीक स्वभाव आनी एक मनुष्य स्वभाव. मनुष्य स्वभावांत देवाक थाळण्यो आयल्यो वा जेजूक थाळण्यो आयल्यो आनी असल्या संदर्भार ताणें आपणाचो दैवीक स्वभाव वापरून थाळण्यांचेर जैत वेल्लें न्हय, बगार मनुष्य स्वभावांतच ताणें थाळण्यांचेर जैत वेल्लें. समजलें न्ही तुमकां? पळया, कांय एक पुलीस कंप्लेंट जालें जाल्यार तक्षण कितें करतात, आनी एका इन्फ्लुएन्साच्या मनशाक धरतात. अशें केस जाल्या म्हजेर
तुवें एक पोलिसांक फोन करन ती केस दांपून दवरचे बरी पळय म्हूण. वा आतां इस्कॉलाक एडमिशनां जायचे आनी तेन्ना कितें करतात, इन्फ्लुएन्स वापरतात. म्हाका एक सीट करून दी सायबा त्या इस्कॉलान. होय की न्ही? तशें हांगा मनशा जेजून दैवीक जेजूचो इन्फ्लुएन्स घेतिल्ले न्ही. देव जेजू मनशा स्वभावांत आसतना ताका ताळण्यो आयल्यो आनी त्यो मनशा स्वभावांतच ताणें फूड केल्यो, न्ही दैवीक स्वभावांत. आनी ही गजाल मोगाळ भाऊन आनी भयणीनो आमकां निजा की उत्तेजनाची आनी प्रेरणाची. कित्याक म्हळ्यार हांवें आनी तुवें मनीस जावनूच आमच्या ताळण्याचेर जैत व्हरूंक साध्य आसा. आनी एक गजाल पळया, जेजूक ताच्यो 40 दिसाचो उपास सोंपतना मात्र सैतानान ताळलेले न्ही. लोक कितें म्हणालो, थंय तो 40 दीस पर्यंत आसलेल्या वेळार देवसार ताका नाडित आसलो. फस्ट तावनूच ताणें नाडूंक सुरू केला. आज आमकां हांगासर सांगलेल्यो ती 3 ताळण्यो 11च्यो. ताच्या पयलें ताणें जायत्या रितीन जेजूक ताळूंक प्रयत्न केला, पूण कांय जावना. आमी म्हणटा पळया, ताची मिशी आलोवंक की ताका जावना म्हूण. तशें पळया, सैतान कितलो हुशार आसा की म्हळ्यार तो बायबल कोट करता. होय की न्ही? पळया कितें म्हणालो तो पयलें, जर तूं देवाचो पूत तर फातर उंडव जावं. देवाचो पूत म्हूण कोणें सांगलेलें? देवान सांगलेलें. पवित्र स्नान घेता आसतना सर्ग उक्तो जालो आनी सर्गांत तावन एक ताळो आयकलो, हो म्हजो मोगाचो पूत. आनी उपरांत पवित्र ताचेर देवन आयलो आनी सैतानान पळयलां. त्या देखून सैतान म्हणटाळे तूं देवाचो पूत न्ही. पळया कशें सैतान बायबल वापरता. आनी जेजूनी बायबल वापरनच ताचें तोंड दापयलें. जेजू म्हणालो, पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, मनशान उंड्यान मात्र जियोवचें न्ही. त्या देखून मोगाळ भाऊन आनी भयणीनो, आमचो सैतान इतलो चतुर्गी तो बायबल वापरनच आमकां ताळटा. वय बायबल वापरनच ताळटा. तो म्हणटा पळया, पवित्र पुस्तकान बरोवन आसा, तो तुका रातच्याक आपल्या दुतांक ताकीद दितलो आनी तुजे पाय फातराक आदाळनाशें आपल्या हातांनी ते तुका उखलून धरतले पॅराचुटा भशेन. देवदूत तूं हांगातान वयर तावन सकला उठशी जाल्यार पॅराचुटा बरी तुका धरन वाऱ्यार दलयतले, तुका कांय जावचें ना. जेजू म्हणटा, पवित्र पुस्तकांतच बरोवन आसा रे, तुका कळटलें. देवाची परीक्षा करिनाका. त्या देखून मोगाळ भाऊन आनी भयणीनो, जर बायबल कोट करून जेजूक ताळूंक प्रयत्न केल्लो सैतान म्हाका आनी तुका ताळतना बायबल वापरचो ना गी? वापरतलोच. त्या देखून बायबलाची जाणवाय भारीच गरजेची. बायबलाची जाणवाय भारीच गरजेची. कित्याक सैतान पळया बायबलाचें एक उतर सांगतना जेजू ताका आनी एक उतर सांगून ताचें तोंड दांपयता. हे कार्मेल प्रेरण कार्यक्रमा मुखांतर आमी बायबलाची जाणवाय आपणावंक प्रयत्न करते आसा न्ही. ही भारीच गरजेची मोगाळ भाऊन आनी भयणीनो, सैतानाचेर आमी जैत व्हरूंक. वय आनीक पळया, तो आमकां ताळतना ती संगत भारीच आकर्शीत करता. आमी येदोळूच उत्पत्ती पुस्तकांतल्या आदाम आनी येवे विशीं नियाळ केला.
तांकां कसल्यो ताळण्यो आयिल्ल्यो, कशें तांकां सैतानान नाडले आमी तें नियाळ केला उडासा सामू. आनी थंयसर तें फोळू पळयत आसतना एवेन चिंतलें की त्या रुखाची फळां खावंक रुचीक दिसलें. आनी तो रूख पळोवंक सोबीत. आनी एकाद्या वेळा त्या रुखाचें फळ केलें जाल्यार जाणवाय जोडून घेवंक योग्य. कशें सैतान फोटी मारन आमकां ताळटा पळया. हें हर एका ताळणेंत आसा मोगाळ भोवन आनी भयणो. तुमी होमवर्क कराय. खंयचीय एक ताळणी, एक टेम्पटेशन घेया आनी ह्यो सर्व संगती तुमकां थंयसर पळोवंक मेळटात. उडासाचो. आतां 3 ताळण्यो जेजूक आयिल्ल्यो. पयलें सैतान म्हणालो, आळे बाबा तुका भूक लागल्या आनी की चड तूं उपाशी रावसय जाल्यार तूं डिहायड्रेट जावन मरतलोय. कांय ना तुज्या पोटान, दोंत भोव मारतात. आळे हांगासर फातर आसात, ते काण घे. तूं देवाचो पूत न्ही. तूं देवाचो पूत न्ही. देवान एका उतरान हो सगळो संवसार आसलो मो, उजवाड जावं म्हणटना उजवाड जाल्लो मो, आनी तुंय आसलोय मो थंय. आळे ह्या फातराक उंडो जावंक सांग आनी तूं खा. स्वार्थ, स्वार्थ. तुज्यो कुडीच्यो गरजो आत्मीक गरजांच्या की प्रमुख म्हणलेक. तुका आतां भूक लागल्या न्ही, त्या देखून फस्ट पोटाक काले म्हणी का. मागीर देव, बायबल, इगर्ज, नोवेना, मीस पुरा मागीर. पयलें पोटाक कांय तरी का. जेजू म्हणटा, उंड्यान, बकरेन, चापातेन, शितान मात्र मनशान जिवचें न्ही, देवातावन येवच्या हर एका उतरान. आनी एका उतरान सांगचें जाल्यार सैतान म्हणटा, तुजे लागीं सकत आसा न्ही, तुजे लागीं पावर आसा न्ही, तें तुज्या स्वार्था खातीर, तुज्या स्वंत आदाया खातीर उपयोग कर. जेजू लागीं सकत आसली, अधिकार आसलो, आजापा करची पदवी आसली, पूण ताणें केदींकच ती आपणा खातीर वापरलेली न्ही. 5,000 लोकांक ताणें वाडलें, 4,000 लोकांक ताणें वाडलें. तोय बुकेल्लो पयलें ताणें पोट भरूं ना. तो वगेच बसून जेवन मागीर ताणें उरल्यांक वाडलें न्ही. ताणें आजाप केलें आनी शिसांक म्हणालो, वसा वांटा. पळया, त्या देखून देवान दिल्लीं तालेंतां, देवान दिल्लो अधिकार, देवान दिल्ली सोबाय, देवान दिल्लो स्थानमान, ग्रेस्तकाय, हें सकड म्हज्या एकल्याच्याच उपयोगाक न्ही, बगार हेरांच्याय. हेरांच्याय. उडास दवरया. दुसरें तो खंय वापरून गेलो ताका वयर उबारून गेलो आनी एका खिणा भितर संवसाराची सर्व राज्य दाखोवन दिलें. हाका खंयतान सर्व राज्य मेळ्ळी. भोवन आनी भयणीनो, जेजूनच म्हणलें आसा पळया, तो संवसाराचो अधिपती म्हूण कोण? सैतान. आनी जे कोण पातकांत आसात ती सैतानाच्या अधिकार आसात. जे कोण पातकांत आसात ती सैतानाच्या अधिकाराखाल आसात. त्या देखून जेजू म्हणटा तो संवसाराचो अधिपती. आनी जे कोण ताच्या हाताखाल आसात तांचेर तो अधिकार चलयता. पूण अक्रेक विंजावचो कोण? देवच. टेम्पोररीली, आतां तात्कालिक रितीन तो संवसाराचो अधिपती. कित्याक संवसाराचो लोक ताणें सांगलेले बरी आयकता. त्या देखून तो कितें म्हणटा, आळे हो लोक, हे राज्यां, ही देशां म्हज्या हाताखाल आसात. तुवें कलंकरीचे म्हाका एक सेल्यूट मारल्यार पुरो, वा म्हाका एक शेक हँड दिल्यार पुरो, वा अर्दी दिमी मोडल्यारय पुरो. तुकाच. म्हाका कांय नाका, पुरो तुकाच.
सैतानाची. आणि ह्या मुखांतर सैतान कितें म्हणटा गे म्हळ्यार शॉर्टकट वापर सायबा, शॉर्टकट. पळय आमी लांब वाटेन वचोंक आसतना आमी कितें म्हणटा, शॉर्टकट असल्यार सांग, शॉर्टकट. हांगा शॉर्टकट दिलें कोणें? सैतानान. एक सॅल्यूट मारल्यार पुरो बा, ते कुरीस वयचे, कालवार दोंगर सोडोवचे, तें बरं काल्याक गरज ना, ते बरं बारीक कश्टांचे, अडे शॉर्टकट. कॉम्प्रमाइज करचें, कॉम्प्रमाइज करचें. आमच्या गांवांत पयलें जिपां आसलीं, बस्सां उणी आसलीं, जिपां आसलीं, आनी जिपार इतलो लोक भरतालो गे, ड्रायव्हरान म्हटलें ಒಂತೆ ಸೇರ್ಲೆ ಒಂತೆ ಸೇರ್ಲೆ ಒಂತೆ ಎಜೆಸ್ಟ್ ಮಲ್ಪಲೆ म्हणून. ಸ್ವಲ್ಪ एजेस्ट ಮಾಡಿ कन्नडान म्हणटात, इल्लें एजेस्ट करा. आनी सैतान म्हणटा इल्लें एजेस्ट कर पुरो, इल्लें एजेस्ट कर, इल्लें नमस्कार केल्यार पुरो, तुका पुरा. ह्या संवसारान दिवचो अधिकार, ह्या संवसारान दिवचें कुशलाय ताचे फाटल्यान वस. पूण जेजू म्हणटा ना ना ना, तें पुरा ना. आमकांय थोडे पोटी असलीच ताळणी येता न्ही की कॉम्प्रोमाइज करूंक, एडजस्ट करूंक संवसारी तत्वामध्ये आणि देवाच्या तत्वामध्ये. उपरांत तो कितें करता? देवाळाच्या शिखराक ताका व्हरता. जर तूं देवाचो पूत हांगा तावन सकला उडी मार, आनी तुजे दूत येवन तुका धरतले, वाऱ्यार दलयतले, आनी तूं सकला पडचनाय, कांय जावचें ना. भाऊनो आनी भयणीनो, देव जेजू म्हणटा देवाची परीक्षा करनाका सायबा, देवाची परीक्षा करिनाका. थोडे फावटी आमी देवाची परीक्षा करची आसा. पीड आयली पण डाक्टर लागीं वेचना. मागचें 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 मागण्यान जाता न्हू भोवने, जायना म्हण न्ही, पूण ती वखदां कोणें तयार केल्ली, ती तयार करून कोणें बेसांवून दिल्लें? देवानच न्ही गे. धा देखून पीड आयिल्ल्या वेळार अजाप जायजे म्हणून मागून वगैरेच बसून देवाची परीक्षा करची न्ही. बगार वचून वखद घेवचें, वचून वखद घेवचें आनी मागचें, आनी खंडीत तांतू अजाप जाता. तें सोड न्हू, केवळ अजाप जायजे म्हणून देवाची परीक्षा केल्यार ते सुसायड जाता, ते सुसायड जाता. माळयेर तावन सकला देंवन येवंक मेटा आनी लिफ्ट आसतना मेटा आनी लिफ्ट वापरचे सोड न्हू, वयर तावन उडचें न्ही, देव राखता म्हूण, तें पिशेंपण. त्या देखून मुखार भोवनो आनी भयणीनो, देवाक बेश्टेंच परीक्षा करनाका. आनी मात्र न्ही, हेरां तावन होगडीक मेळचे खातीर एक्स्ट्रॉर्डिनरी सर्कस करनाका. देवा तावन मान होगळाप मेळचे सोड न्हू, मनशा तावन न्ही. मनशा तावन अधिकार पदवी जोडूंक पळयनाका. तूं सकला तावन उडशी मार जाल्यार तूं सुपरमॅन, तूं हिरो, सगळे तुका क्लॅप मारतले, पाडता पडतले. तुवें मॅजीक केलें, तुजें वर्ल्ड रेकॉर्ड जालें, गिनीस रेकॉर्ड जालें म्हणटले. पण तेच मनीस परवां तुज्या कितें पाटीक सुरी घालतले. आनी एक उतर पळय, ताणें म्हणलें तुका ह्या संवसाराची सगळीं राष्ट्रां दिता, पूण एक काम कितें, तुवें म्हज्या पांयाक पडल्यार जालें. बरें काम खंयचें? सगळ्या राष्ट्रांचेर अधिकार चलोवचो. सैतानान अधिकार चलोवच्या की जेजून अधिकार चलयल्यार कितलें बरें न्ही गी. पूण तो अधिकार कशें मेळटा?
सैतानाच्या पायांक पडून बोरीं कामां पाड वाटेन करची. दुबळ्यांक कुमोग करीचे बरें काम, पूण घरांतले पयशे सोरून व्हरून दुबळ्यांक कुमोग केल्यार पळया, गेटिंग ए रायट थिंग इन अ रॉंग वे. दुबळ्यांक कुमोग कर, तुज्या पयशांनी कर, सोरनान कर नाका. सैतान म्हणटा तूं म्हज्या पायांक पड, सक्कडी तुका दिता. सक्कट जेजूक मेळ्ळ्यार बरें, जेजूचो सगळ्या संवसाराचो धनी जाल्यार बरें, पूण सैतानाच्या पायांक पडोन न्ही. भोवन आनी भणिनो, जेजू हर एका थाळण्याचेर जैत व्हरता आनी अचलुच्यो थाळण्यो आमकां नाडटात, आमकां येतात. जेजू मनीस जावन त्या थाळण्याचेर जैत वरी लागलो जाल्यार म्हाका आनी तुका साध्य आसा. हें आमी मोतीन दवरूंक जाय. दुसरें, हर एक थाळणी जेजून देवाच्या उतराच्या बळान ती फूड केली. ह्या करिस्माच्या काळार प्रत्येक जावन देवाच्या उतराची जाणवाय सडीत मापान आपणावंक प्रयत्न करया. तिसऱ्यान, जेजून हर एक थाळणी आयिल्ल्या वेळार देवाचेर पातयेवन वा मागण्यान ती थाळणी फूड केली. सैतान आमकां थाळटा आसतना आमी सीदा येस म्हणच्या की देवाचो आदार मागया. देवा, हांव अशें करूंक वेता तें सारकें आसा गे, हें तुज्या कुशेक सरी आसा गे म्हणून समजून उपरांत आमी कामाक देवया. तेन्ना देव केदींच आमकां सैतानाच्या फासांत घालचो ना. ही 3 सुत्रां ह्या करिस्मांत आमी पाळूंक प्रयत्न करया. भोवन आनी भणिनो, आयच्या किर्तनांत किर्तनगार देवाक आपणाचो आसरो जावन घेता. म्हज्या आकांतांत म्हजे सवें राव सर्वेस्परा म्हूण मागता. जर अशें ताणें मागचें जाल्यार ताका कोण प्रेरण? प्रेरण देवाचीच बसवणी, द प्रॉमिस ऑफ गॉड. देवान कसली बसवणी केल्ली? आयच्या किर्तनाच्या अकरेक अशें आमी मागता की ताणें म्हजेर विश्वास दवरला देखून हांव ताका निवारतलो. म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका सांबाळतलो. तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दितलो. आकांतांत हांव ताचे सांगाता आसतलो. हांव ताका वाटयतलो आनी महिमेवंत करतलो. जेजून बापाचेर संपूर्ण भरवोसो दवरलो देखून तो जैतेवंत जालो. आमी आमच्या आकांता वेळार तेंते सवा वेळार देवाचेर भरवोसतांव आमी जैतेवंत जातेले. तर देवाच्या ह्या बसवणेचेर पातयेनी दवरून हें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. म्हज्या अकांतान म्हजे सवें राव सर्वेस्परा. म्हज्या आकांतांत म्हजे सवें राव सर्वेस्परा. जो कोण महोन्नताच्या आसऱ्याखाल रावता आनी सर पदवीधराचे सावळेंची येता, तो सर्वेस्पराक म्हणटा, तूं म्हजो आसरो, म्हजें कोटें, म्हजो देव, तुजेर हांव विश्वास दवरता. म्हज्या आकांतांत म्हजे सवें राव सर्वेस्परा. तेन्ना कसलेंच अनवार तुजेर येवचें ना, कसलीच पिडाशिडा तुज्या तंबासशी पावची ना. खंयच्यानी तूं वेशी तुका राखूंक आपल्या दुतांक ताणें हुकूम दिल्या. म्हज्या आकांतांत म्हजे सवें राव सर्वेस्परा. तुजे पाय पात्राक आदाळनाशे, आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. शिवाचेर आनी सर्पाचेर तूं पाय दवरतलोय, तरण्या शिवाक आनी व्हड सर्पाक तूं मुस्तितलोय. म्हज्या आकांतांत म्हजे सवें राव सर्वेस्परा. ताणें म्हजेर विश्वास दवरला देखून हांव ताका निवारतलो.
मुझे नांव तो वळखता देखून हांव ताका सांबाळटलो. तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दितलो. अकंतांत हांव ताच्या सांगता आसतलो. हांव ताका वाटयतलो आनी मैमेवन करतलो. म्हज्या आकांतान म्हजे सवे राव सर्वेस्परा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. भावन आणि भणीनो, देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर्वपदवेदार देव, बाप, पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो. आमेन. आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आम्ही मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन मेलरॉय जेस्टन लुईस फजीर इनोळी तावन, कॅरल क्रास्ता बेंदूर मंगळूर आता जर्मनी तावन, फादर वेनिल डिसोजा कर्मिलीत वॉयलेट पेस बेंगळूर तावन जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमका हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशीर्वादा तुमचेर हांव मागता. जॉन रोहन आणि सौम्य फर्नांडीस संजयनगर बेंगळूर तावन काजरसो दीस आज संभ्रमतात. शाबासकी तुमका, तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचे मागणे. ते सांगता देवदीन रफायल आणि रेमेदिया डिमिल्लो बेळमान हांकां सर्वेस्पोर देव सस्नीक विशय फावो करून म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो आई ताराव मागता. परत मेळया. मोग असो.